नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगुकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. नगरसेवका बदला आमदार मंत्रीच हाताळतात म्हापसा पालिका. देखून पालिकेत वाढल्यात इलिगल ऍक्टिव्हिटीज. पालिकेन लोकांमुखार दवरचो कामांचो नियाळ मागतात म्हापशेकार. आके मडगावचे रहिवासी इमारतीतल्या दुकानाक उजो. 25 लाखां परस चड लुकसाण. 4 लाखांची मालमत्ता वाटोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश. पुराय भारतातले 5वें उत्कृष्ट पोलीस स्टेशन म्हण दिवचल पोलीस स्टेशनाक मान. पोलिसांचे देखदिण्या वावराची दोतोर प्रमोद सावंता कडल्यान तुस्त तोखणाय. आता खबरो विस्तारान. म्हापशा पालिका नगरसेवका बदला आमदारूच मंत्री हाताळटात. म्हत्वाचे निर्णय तेच घेतात. नगरसेवक मागीर ते चालीक लायतात. देखून हे पालिकेत इलिगल ऍक्टिव्हिटीज वाडल्यात. पालिकेन जनरल बॉडी मिटींग घेवन कामाचो नियाळ म्हापशेकारां मुखार दवरचो ऍक्टिव्हिस्टांनी मागला. काँग्रेसीचे विजय भिकेन म्हापशेच्या बाजारकारांच्या बोटचेपी भुमिकेचेर बोट दवरले. म्हापसा मार्केटाची अवतिकाय जाल्या. बाजार समिती मातसोचो आवाज काडटा तेन्ना सीएम उतर दिता, पूण परत जाग आसना. हे करणेन बाजारकारांनी आपल्याच पांयार कुराड मारून घेतल्या. भिके म्हणटा. पण त्या म्हापसा सिटीक ह्या बीजेपीन आनी करंट एमएलए आनी पयलींचे जे रुलींग असले, स्पेशली बीजेपी रुलींग पार्टीन हेका कितले तरी 40-50 वर्सां फाटीं व्हेल्ले आसा. आयज आमी म्हापशान पळयता जाल्यार म्हापशान एक बीजेपीचे म्हणटा कार्यकर्ते आहात, आमची कमिटी आहा, हे फक्त आमकां दिसतात त्यांच्या ऑफिसांनी नाल्यार त्यांचे कितें प्रोग्राम आसलेले बीजेपीचे प्रोग्राम. पण हे लोक जनसेवाच्या नांवान खंयच कामां करी गेल्ली वचना. फॉर एग्जाम्पल एक म्हापसा मार्केट, ज्या मार्केटान आमचे लोकलूच न्हू फॉरेनर येतात, ट्युरिस्ट येतात, पण तांकां चलपाक येना. प्रॉपर टॉयलेट ना, रोड म्हणटा तो ना, मागीर प्रॉपर तुमचे गार्बेज ना, सगळ्या बरोबर गार्बेज उडयल्ली आसा. मागीर क्रायम रेट जाल्यार पळोवच नाका. क्रायम रेट आतां पयलीं हांगा चोरयो जाताले बाजारांनी, हे चोरयो आतां गेल्यार व्हडल्या व्हडल्या घरांचे लूट जाले, तेंचो ठाव ठिकाण ना. ट्रॅफिक कंट्रोल आनी ट्रॅफिक पार्किंग म्हणटा पळय, पार्किंग म्हणटा ती ना म्हापशान. प्रॉपर ना. जागे आहा ते जागे लोकांनी हडप केल्यात, नाल्यार मायग्रंट्सांनी येवन हेंच्यांनी जे कावन्सील आनी बाकीचे म्युन्सिपालिटी आसा पळय, जावं हे बीजेपीचे कार्यकर्ते आहात, तेंच्यांनी हे जागे इल्लिगली तांकां दिल्ले आहात आनी तेंच्या कडल्यान कलेक्शनां चालू आसा. हितून ते हॅपी आहात. जशें मार्केट बंद करता म्हटले बरोबर चीफ मिनिस्टरान तांकां थंय आपयले आनी तांकां आश्वासन दिलें. त्या आश्वासनाक आतां 6 म्हयने जाले, कांय जावना. आनी तेच्या उपरांत आमी पळयता की काल तेंच्यांनी मिटींग घेतल्या ही, आनी अशें दिसून येता की हे जे बाजारकार आसात ते आपल्याच पांयाचेर कुराड नाल्यार गुणो मारून घेतलेले आसा. हांगा म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो प्रॉब्लेम कितें जाला की म्हापसा शहरांत आमचे कावन्सिलाची मिटींग जाता. हे आमचे कावन्सिलर बसतात. आतां फाटल्या दिसांनी रवी पात्रांव म्हणटालो, तुमी आयज मिटिंगेन कितें ठरयलें. रवी पात्रांव आमकां सांगतालो की सामोसा खावया आनी चाय पिया म्हणून. एक्चुअली हे अशें जाला कितें, सामोसा खाया आनी चाय पिया म्हणजे कितें, हे पयलींच म्हापसा म्युन्सिपालिटीन हे जे आसा न्हू, पयलीं एमएलए आनी मिनिस्टर पयलीं डिसिजनां पयलींच ठरयता आनी कावन्सिलर हे मागीर कितें करता, हे मिनिस्टराचें आयकता आनी मागीर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. ताका लागून म्हापसा शहराचेर आमकां आयज जनरल बॉडी मिटींग अख्ख्या म्हापशेकारांची जाय. आमकां म्हापशेकारांचे प्रश्न जे आहा, शॉपकारांचे प्रश्न आहा आनी इतर लोकांचे प्रश्न म्हापसा शहराचे हे कावन्सिला पासून पावपाक जाय. हे कावन्सिल कितें करता, आपणाक जाय तेच कामां करून घेता. आनी म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर म्हणटकूच आयज भितर जर चीफ ऑफिसरा कडेन गेलो जाल्यार चीफ ऑफिसर प्रत्येक फावटी पळोवंक गेले जाल्यार फूल टायम काय मेळना. तो कोणाची हियरींग हे चालूच आसता. कसली हियरींग, तेंचे कोणी इलिगल केल्लेले आसा, कोणी आनी कितें केल्लेलें आसा, तेजीच हियरिंगां तो घेता आनी तेजेर तो आयज फक्त तारीख पे तारीख दीत आसा. आनी तो कितें करता चीफ ऑफिसर,
आयज पळोवंक गेले जाल्यार म्हापशाकारांकूय कळपाक जाय की म्हापशान जी इल्लिगल जी कामां जी आसा विथ द हेल्प ऑफ कावन्सिलर ही घडटाय, मागीर कोण तरी कंप्लेंट घालता तेजेर म्हापसा चीफ ऑफिसरा कडेन हियरिंग चालू जाता. तो हियरिंग चालू आसतना भितर म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर जे आसा, म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर जे आयज जे म्युन्सिपालिटीन जे आसा इन्स्पेक्शनाक वयता, इन्स्पेक्शन घेतात, ड्रॉइंग करतात आनी रिपोर्ट तयार करतात आनी हियरिंग चालू जाता. आनी हियरिंग चालू जाले काय म्युन्सिपालिटीन मागीर त्या जर जायना जाल्यार कोर्टान वयता. पळोवंक गेल्यार आयज हेका जबाबदार म्हणटा ते म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर, म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर हेच प्रोत्साहन दिता, म्हणजे इलिगलिटीज थंय जाता. आके मडगांवां यशोदान हॉस्पिटला कडल्या आल्जाना कॉम्प्लेक्सांतल्या राघवेंद्र पैच्या दामोदर INC दुकानाक उजो लागलो. ही रहिवासी इमारत उजो लोकांच्या रुमा मेरेन पावच्या आदींच उजो पालोवपी दळान तो आटोपात हाडलो. पूण दुकानदारांक 25 लाखां परस चड लुकसाण जालां आसूंये. पळयात बातमी विस्तारान. उजो लागले उपरांत बरेच उसरां दुकानदाराच्या लक्षांत येयले. CCTV कॅमेरे, कम्प्युटर, लॅपटॉप, प्रिंटर, स्टेबिलायझर, डीप फ्रीज, कन्व्हर्टरा सयत ड्रायफ्रूट, आयस्क्रीम, मसाले, ज्यूस, कोल्ड्रिंक, कॅडबेरी, चॉकलेटी असे पदार्थ लासून गोबर जाले. ह्या उज्यात सुमार 25 लाखां परस चड लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. 4 लाखांची मालमत्ता वांटोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश येयलें. आमकां सपकां फुडें अर्ली मॉर्निंग 3:25 कॉल आयली. द अरजीत पै म्हणून एक्चुली ही द सन ऑफ द ओनर रघवेंद्र पै म्हणून. सो त्यांचे शॉप नंबर 1 आल्झेना कॉम्प्लेक्स एक्सायड बॅटरी ही एक्सायड बॅटरी आनी ऑपोजीट यशोदन हॉस्पिटल आहा थंय थिंगा ऊस पेटलो. 3:25 आमकां तेणी कॉल दिल्ली. सो इमिजिएटली आमची टर्नआउट केलो आनी तेका जालें कितें सकाळीं तेका खबर ना उजो केन्ना पेटलो तो उजो बरो पयलो पेटोंक जावो. सो भितर ते सगळे कोणाक तो कळलो, कोणें पळयलो तो कोणें पळोवन त्या ओनराक सांगलें धुंवर येता म्हणून काळखांत रातचो सकाळीं ब्लॅकआउट. सो तरी आसतना त्या ओनराक ऑन द मेन रोड ओनली शॉप तो ओनराक कोणें सांगलें आनी इमिजिएटली तेणी ते शटर ओपन केलें आनी शटर ओपन केल्यार सगळें एक्चुअली तो फ्लॅश ओवर जाता. वेपर सगळ्याक गेल्लो आसता आनी आनीकूय ताका वारो मेळ्ळो. सो इमिजिएटली तेणे मुखार कितें लासप ना. सो इमिजिएटली ताका हीट जाल्ली आहा. सो इमिजिएटली ताका सगळ्याक उच घेतलो. सो सकल शॉप आनी ग्रावंड क्लास मेझनायन ते. सो मेझनायन आहा जायते थिंग सेव जाल्ले आहा. सो ते आमी तेजे जायते फर्निचर लासल्या, फ्रीज तेगे डीप फ्रीज आसले 5 आनी बॉटल कूलर फ्रीज आहा त्यो आहले 4. जो फर्निचर पिक्चर स्टील रॅक्स, CCTV कॅमेरा आहले तेजे 9, कंप्युटर लॅपटॉप आहले 2. ते लासले म्हणल्यार आमकां थिंगा दिसना ते लासून ताचो गोबर जाल्लो. प्रिंटरूय आहा तेंचो 3, स्टेपलायझर आनी इन्वर्टर आहा. इन्वर्टराक मातशें हीट लागले आहा ते 2-3 बॅटरयांचो इन्वर्टर आहा तेका. आनी पॅक्ड आयटम्स सगळे तुका ड्रायफ्रूटूय आहले, आयस्क्रीम, तुका मसाला आयटम्स तेवूय तेंचे आसले, ऑयल, ज्यूस, कोल्ड ड्रिंक, कॅडबेरी, चॉकलेट्स ते सगळे तेंचे स्टोर केल्ले आहले थिंगा सेल करपाचे. सगळे ताका वेट घेतलो. सो तो एमावंट तो आमी घातला तेजेर ऑल हेजेर आमचे एमावंट घातला तो 25 लॅक्स घातला. 25 लॅक्स तेणी इन्शुरन्स केला. इन्शुर तरी एक्चुअल एमावंट आमकां लॉस अजून मेळोंक ना. सो तो एक्झॅक्ट व्हॅल्यू न्ही, एक्झॅक्ट एमावंट न्ही लॉस जाला तो सुबेजो आसूं शकता, तो कमी आसूं शकता. कित्याक इन्शुरन्स तितले 25 लॅक्स ताका इन्शुरन्सांनी 25 लॅक्स दिवचे ना. कित्याक वयरी तेंचे जायत सेव जाल्ला मेझनायन फ्लोराचेर आहा तितले ते सेव जाल्ले आहा. सो आनी आमी सेव केला सायडीन शॉपां वयर आख्खी ग्रावंड क्लास 2 स्टोरी बिल्डींग ती तांकां बरें जालें. आमी टायमार पावून आनी तेणी मातशें लेट तेजें ओपन करून आनी इमिजिएटली आमकां हें केलें म्हणून. ना जाल्यार ते वयर उजो वचपाचो, फ्लॅटांनी उजो वचपाचो, लोकांकूय त्रास जावपाचे. सो थिंगा लोकांचे तितलो इश्यू जावंक ना. तरी आसतना आमी इमिजिएटली वचोन कंट्रोल करून उजो पालयला. आनी मेझनायन फ्लोरार जितले इक्विपमेंट आहाय तितले तेजे स्टोरेज फ्रुट्स हे आनी आहा ते सेव जाल्ले आहा. ओके, शॉर्ट सर्किट जालो ते आतां कितें सांगूंक शकना. कित्याक आमी पुलिसांकूय घातले आहा, पुलिस येयल्ले दिसता थिंगा आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट. कित्याक ते सगळे भितर लासना कळना म्हळ्यार उजो कळटा चड हीट जावन ते वयर तुगे रुफाक सिमेंट हें पडला ते सायडीन आहा. ओपनिंग जेन्ना ओपन डोर आहा ते सायडीन आहा. ऑन द अदर सायड आय मीन
क्लोज टू द अदर बॅक वॉल. सो थिंगा चड हीट जाल्ले, थिंगासान तो उजो येयल्लो आहा आनी तेजे इलेक्ट्रीक हें आहा तें चालू आसलें, सगळें ब्रीज चालू आसलें, सगळें एवरीथींग वॉज दीस थिंग ऑन. सो तेजी हीट जावन तशें उजो पेट्टा. दिवचल पोलीस स्टेशनाक पुराय भारतांतले 5वें उत्कृश्ट पोलीस स्टेशन म्हणून मान फावो जाला. पुलिसाच्या देखदिण्या वावराची डॉक्टर प्रमोद सावंतान तोखणाय केल्या. दिवचल पोलीस स्टेशनाची पुराय भारतांतले 5वें उत्कृश्ट पोलीस स्टेशन म्हणून निवड जाल्ल्यान पुलिसांक उर्बा मेळटली. गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडपाचो वावर ह्या पुलिसांनी केला. वेगवान आनी बरी कामगिरी केल्ल्यान हो मान मेळ्ळा, तेंचो अभिमान दिसता, मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आमचे बिचोलेचें पुलीस स्टेशन हे 5वें पुलीस स्टेशन ऑल इंडिया लेवलाचेर आयलां. आमचे PI, SP, DYSP आनी पुलीस स्टेशनांतले सगळे कर्मचारी हांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता की खूब बऱ्या पद्दतीचें काम क्रायम डिटेक्शनच्या बाबतींत तेंच्यांनी सातत्यात केलां. क्रायम कंट्रोल करपा खातीर तेंचो खूब म्हत्वाचो रोल आसा आनी पुराय बिचोले तालुका येदो व्हडलो आसतना सुद्दां ते खूब बऱ्या पद्दतीचें काम सातत्यात करता. हांव परत एकदां म्हणजे ह्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता. एंड बींग एज अ चीफ मिनिस्टर आसाच आसा, बट बिचोले पुलीस स्टेशन इज एज अ तालुका म्हणून म्हाजें पुलीस स्टेशन आसा, त्या बद्दलूय म्हाका गर्व फील जाता की हो खूब बरो पद्दतीचो तांचो भोवमान आसा. हांव पुराय देशांतल्यान 5वें येवप हें आमच्या खातीर खरें म्हणजे व्हड अभिमानाची गजाल आसा. त्या समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव बिचोले पुलीस स्टेशन आनी तेजे पुराय कर्मचारी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. झेडपी वेंचणुकेत जर तळागाळात काम केल्ल्या काँग्रेस वावुरप्यांक तिकेटी दिल्यो ना जाल्यार आयात केल्ल्या उमेदवारा खातीर काम करचे नात. उत्तर गोंय डिस्ट्रिक्ट व्हायस प्रेसिडेंट चंदन मांद्रेकारान सुनायला. जाल्यार भाजपा आनी मगोपा वेंचणुकेक भियेल्या देखून ते अपक्ष उमेदवारांक तेंको दिवपाक लागल्यात. विजय भिकेन निश्कर्श मांडला. गोंयांत जिल्लो पंचायत वेंचणुकांचो प्रचार अर्दो पावणो हुपून फुडें पावला. तरीकय काँग्रेसीचे तिकेटी वांटप जालें ना. तेतूनय शिवोली आनी हणजुणा काँग्रेसीचे ग्रासरूट लेवलीचेर काम करपे बदला भायल्यान हाडलेल्यांक उमेदवारी दिल्या अशें म्हणत काँग्रेसीच्याच पदाधिकाऱ्यांनी बंडाची भाशा सुरू केली. लादलेल्या उमेदवारा खातीर काम करचे नात. आयकात काँग्रेसीच्या जाळवणदारांक. पळय कशें कितें आज शिवोले तुमी पळयतले, शिवोले जे एक काँग्रेसचो आमी एक MLA निवडून हाडलेलो काँग्रेस म्हणून, आनी तुमी पळयता आज झेडपी इलेक्शन आनी झेडपी इलेक्शना कारणान की आमच्या शिवोल्यान म्हाजें अंजुना हितून भागांक म्हाजें नांव आसलें, परत आनीक ब्लॉक प्रेसिडेंटाचें आनी एकट्याचें आसलें. सो आमचे ब्लॉकांतसून नांवां गेल्लीं आनी ब्लॉकांतसून नांवां गेल्ले कारणान की खंय तरी नॉर्थ गोवान येयली, नॉर्थ गोवानसून फुडें गेली. सो आमचें नांव आसात पूण हांगासर कितें जालां आज जे BJPचे प्लांटेड जे कोण आसा पळय ते खंय तरी आमचे काँग्रेसी कडेन तिकेट मागूंक येता आनी अशें आयकूंक येयला आमकां. सो आमच्या भितून कितें आमी काँग्रेसचे कोणाकूय दिया, आमचे जे शिवोलचे जे कोण काँग्रेस हार्ड वर्कर आहा तांकां कोणाकूय दिया म्हणून सांगलेलें. इवन अंजुना झेडपी लागता ताका कोणाकूय दिया म्हणून सांगलें. आमी काम करता. आयज तूं पळयत जाल्यार प्लांटेड हे येवन थंय आपणाक जाय ती खंयचो TMCसून येता, खंयचो पयलीं BJPन आसता आनी आतां BJPसून काँग्रेसीन येता. हे कळ्ळें हांव न्हू कशें कितें हें जाता पळय तें. पण जे आमचे सारके जे मेन काँग्रेसीन इतलीं वर्सां काम केलां आनी करता ते प्रोटेस्टाक म्हणून नाका खंयसरूय ते पयले आसता, इवन हांवूय आसता सगळ्याक. पूण खंय तरी वायट दिसता आनी आमकां काँग्रेस पार्टीचेर विश्वास आसा हे जे तिकेट आहा पळय झेडपी शिवोले आनी अंजुना हे आमच्या जे काँग्रेसमॅन आहा पळय तांकांच दितली म्हणून. म्हणजे तुमकां अशें म्हणपाचें आहा की हणजुणान आतां झेडपी काँग्रेस उमेदवार ना? काँग्रेसची 3 नांवां गेल्या. काँग्रेसची 3 नांवां गेल्या, तिगांची नांवां गेल्या, भितून म्हाजेंय नांव आसा. आनी आमकां आयकून येता की अशें की आनी एकटो योगेश गोंयकर आहा पळय तो खंय जॉयन जावपाक काँग्रेसीन म्हणून. पण हांव म्हणटा तो काँग्रेसीन पयलीं नासलो. जे इलेक्शन लागीं येता पळय तेन्नाच हे कित्याक येता. तुमी जाय जाल्यार पयलींच येवंक जाय न्हू. आमी आतां सद्या ग्रावंडार काम करता, खंय तरी आमकां वायट दिसता न्हू. म्हणजे आतां तुमी गोवेकार जर उमेदवारी काँग्रेसीन दिली जाल्यार तुमी जाल्यार काम करतात ना? पळय आमी काम करता, आमचो विरोध आसतलो आनी आमी करतले विरोध. कित्याक पयलीं तूं काँग्रेसीन येवंक जाय जाल्यार काँग्रेसीन पयलो रावन तुवें काम करूंक जाय आसलें. तूं डायरेक्ट येवन काँग्रेसची तिकेट घेवन तूं आमी तुज्या वांगडा काम करचें ना.
हे आमचें स्पश्ट मत आहा. आमी विरोध करतले जे आमचे काँग्रेसमॅन आहा पळय तेंच्याच वांगडा आमी रावन काम करतले. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आरजीपीन युतीची घोशणा केल्ली तरी सगळ्यांचे स्वतंत्र उमेदवार पळोवपाक मेळटात. युतीचें कितें जालें ह्या प्रश्नाक जाप दितना विजय भिकेन भाजप आनी मगोबाची युतीची देख दिली. भाजपान मगोब सोंपयलो. उरल्यात ते ढवळीकर बंधू. ह्या बंधूंक भाजपान चूप केल्यात. मतदार आता युतीच्या विरोधात वयतले ह्या भंयान ते अपक्ष उमेदवारांक सपोर्ट करतात. ऐकात विजय भिकेक. थोडेशे म्हाका दिसता युतीच्या एका टायम शेड्यूल कमी आसलो आनी तुमी युती म्हणटा पळय युतीचे आमचे आयज कितें निर्णय घेतले आयज मिटिंगाक. पण तुमकां अशें दिसना की जे कॅन्डिडेट हेंच्यांनी आतां BJP म्हणटा आमचे फूल गोंया मेरेन हें आसा कळ्ळें. एक टायम तेंच्यांनी अलायन्स केले आनी MGP ऑलमोस्ट काबार केल्ले आहा 3 सीट दिवन. कित्याक MGPचें सुद्दां वोटींग सगळे कडेन आसा रिजनल पार्टी. तेंच्यांनी त्या ढवळीकरा बंदूंक चूप केल्ले आसा तेंकां चूप केल्ले आसा. आतां तेंकां अशें दिसून येयलां की लोक हे आक्रोश जावन लोक हे आमचे एगेन्स्ट वयतले त्या खातीर थोडे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक ते सपोर्ट करतात. आतां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट करतात. आतां BJP म्हणटा जर रुलींग आसा 33 MLA आहा तेंचे जाल्यार तुमी म्हणटात आमची संघटना आहा आमची लिस्ट रेडी आहा ह्या अजून लिस्ट खंयचे ते. आतां तो दामू नायक फाटल्या 20 दिसांनी सांगतलो आमचे फाल्यां जाता म्हणून. मात ते जावंकूच ना. आनी आतां म्हणटा की 10 आमी खंय तरी हेका सपोर्ट करता. तुमचे कडेन हें ना कोण कॅन्डिडेटूच ना कळ्ळें. आमचे कॅन्डिडेट आसा. सेकंड थिंग तुमी म्हटलें की थोडे जे इंडिपेंडंट थोडे इंडिपेंडंट बेश्टेच रावल्यात. फॉर एग्जाम्पल आतां आमी पळयता की अंजुना जशें गजानन तिर्वेन सांगलें नोट करपाचें आहा. गजानन तिर्वेन सांगलें की आपल्या खातीर आनी हेच्या खातीर आमकां वोट मारले आनी आमी डियाला लोबो हांकां निवडून हाडले म्हणून. डियाला लोबोक निवडून हाडले हे काँग्रेसीच्या लोकांनी काँग्रेसीन वोट मारून ताका हाडले. ते काँग्रेसीक रावले म्हणून आयले कळ्ळें. आनी गजानन तिर्वे हो क्लोज तेंचो हे आसलो BJPचो आनी मायकलाचो क्लोज आसलो. तेणी काँग्रेसीन एंट्री मारलेली. आमी ताका युतान घेतले हे घेतले पण तेंच्यांनी हे अशेंच BJPसून फुटून येतात काँग्रेसीक जाय तेन्ना. दीस इज अ प्लांटेड कळ्ळें प्लांट केल्ले आसता हांकां. हे आतां सांगता आमी BJPन काम आमचें हें करूं ना ते. अरे इतली वर्सां तुमी BJP वांगडा आसले BJPचे तुमी सगळे कितें भोगपाक जाय ते भोगले आनी जेन्ना तुमकां भायर एक्चुली मारनात ते तुमकां प्लांट अशे जे BJPचे कार्यकर्ते आहा पळय ते प्लांट करून इलेक्शनाच्या टायमार अमक्या पार्ट्यांनी घालता. आतां ना काँग्रेसीन ना RG नाल्यार गोवा फॉरवर्ड आपल्या हांकां कोणा लागीं धरपाक जायना. आमी इंडिपेंडंट आमी हे पयलीं तेंचो बॅकग्रावंड पळोवपाक जाय. तेणी पयलीं कितें केलां. भाजपान विरोधकांच्या युतीत मोठो घातला. RGP आमदार विरेश बोरकारान आरोप केला. एकवटीत विरोधी पक्ष भाजपाक हारयतले हें भाजपाक खबर आसा आनी देखून युतीत मोठो घालपाक पड्ड्या फाटल्यान वावुरल्यात अशें विरेश बोरकारान सांगलें. आरजीपीन स्वताच्यो सुवातो उण्यो करून पक्षांक एकठांय हाडपाक जायत्यो तडजोडी करून लेगीत युती जावपाक पावली ना. आरजीपी स्वताच्या वावुरप्यांचो विकास करता आनी तांकां संद दिता अशें विरेश बोरकारान सांगलें. सेंट्रलाक सरकार आसा गोंयान सरकार आसा तशेंच तेंचे MLA चड आसा आनी तेंचे कडेन ऑर्गनायजेशन आसा. सो कशें आतां तुमी सगळे जाण सेपरेट अलायन्स बीन जायना जाल्यार कशें हरयतले तुमी BJP. पळय कशें आसा आमी हरोवपाचें काम हें सगळ्यांचें आसा पूण तेकाच लागून आमी अलायन्साचो जो पावल आसा हें आमी मानलेलें. कांय कारणाक लागून तुमी आयकलां आसतलें पूण खूब जाण कितें कितें सांगता आनी कशें चल्लां तें आमी तेजें क्लॅरिफिकेशन जें आसा हें सगळें सांगतलें. पूण एक सांगपाक सोदतां जेन्ना ऑर्गनायजेशन ही व्हेरी स्ट्रॉंग आसा. आतां तुमी पळयता आसतलें की आमची ऑर्गनायजेशन खूब स्ट्रॉंग आसा तरी पूण आमी एक पावल फाटीं घेवन आमचे खूब कमी जी सिटां आसा ती घेवन आमी फुडें वचपाक लागले कित्याक अलायन्स घेवन. पूण तें जालें ना
आनी आयज आमचे ऑर्गनायझेशन स्ट्रेंथा प्रमाणे म्हणल्यार विथीन नो टायम आमी आमचे कॅन्डिडेट्स जे आसा ते प्रत्येक कडेन म्हणल्यार कितलेशे मतदारसंघांनी आतां आजून पासून खुबशे मतदारसंघ उरले ते जावंक ना पण कितलेशे मतदारसंघांनी आमी आमचे कॅन्डिडेट जे रेव्होल्युशनरीज आसा ग्रावंड मेंबर्स जे आमचे आसा रेव्होल्युशनरीज तांकां आमी फुडें काडलो की आमी बिलीव इन डेव्हलपिंग अ लिडर आमी लिडर वयर काडपाचे हितून हें करता आमी कोणाचो लिडर हाडून बसयतले अशें कांय ना आमी आमचो लिडर जो आसा तेकाच वयर काडटा आनी तेकाच त्या तरणाट्याक जावं ते जी कोण बायल मनीस आसा तांकां आमी फुडें काडटा आनी ताका इलेक्शनाक बसयता सो हे ग्रासरूट लेवल जे काम आसा हे रेव्होल्युशनरी काउन्सिलान केल्लें आसा आनी ह्या येणाऱ्या काळान हांव गोंयकारांक मागता की तुमी रेव्होल्युशनरी काउन्सिलाक सपोर्ट करचो आनी हे सपोर्ट केलो जाल्यारूच गोंय जे आसा ते फुडले पिळगेक लागून उरतलें. सुरेश भाऊ तुमकां कितें दिसता खंय तरी रुलींग पार्टीच खंय तरी तुमच्या मदीं फुडें घालपाक पळयता की तांकां फायट दिवपाक जायना अशें? डेफिनेटली म्हाका तरी दिसता की रुलींग पार्टीचे थोडे जाण कितें तरी आसा आनी भितरल्यान कितें षडयंत्र आसलां हे ते करून हे सगळें फोडपाक सोदता हे बरे भशेन चलता आनी बरे भशेन जातालें थंय खंय तरी हे रुलींग पार्टीचे कोण तरी भितर घुसलेले आसा आनी ते आपणाक जाय तशें चलयता हें तरी म्हाका दिसता. लोकांनी वेचून दिल्ल्या लोकप्रतिनिधींनी तेंची कामां करप हें तेचें कर्तव्य जावन रावता पूण जायते लोकप्रतिनिधी एकदां वेचून दिले काय मतदारांक विसारतात फाटल्यान वळोनूय पळयनात हें चुकीचें. कामां करप्यांच्या फाटल्यान रावात कामाच्या नांवान मतां मागतात तेच बरें. मायकल लोबोन मत उक्तायलें. झेडपी इलेक्शनाचो प्रचार तेंगशेर पावला. झेडपी कॅन्डिडेट घाम गळयत लोकांच्या दारांनी भोंवतात. कांदोळी कळंगूट वाठारांत जिल्लो पंचायत कॅन्डिडेट फ्रेझिलिया सेलेन रॉड्रिक्साक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. लोक गर्दी करूनच घराघरांत वाड्यार भोंवतात. फ्रेझिलियानय लोकांचो तेंको पळोवन आपली उमेद उक्तायली. म्हाका दिसता सगल्यांनी अशें करचें आनी सगल्यांनी लोकांची चड करून तांकां कितें जाय what the people want we have to understand and what the people want we have to give them and लोकां खातीर आमी इसारी नासतना तांकां हे सगल्यो सवलती दिवपाक जाय. बरें ई लायब्ररी दिवपाक जाय फॉर यंग स्टुडंट्स टू कम सीट प्ले. एक पार्क दिवपाक जाय. पार्कान तेणी भायर जिमनेजियम करूंक जाता इंडोर जिमनेजियम जाता. भुरग्यांक खेळपाची थिंगा फॅसिलिटी तेजे भायर क्रिकेट आसूं फुटबॉल आसूं हे सगळे ग्रावंड बांदून दिवपाचो कायदो आमचो. वी आर इलेक्टेड फॉर दॅट वर्क. आमी जो तर इलेक्ट जावंक ना जाल्यार आमी हाव डू वी टेक इट फॉर. जो तर लोकांनी आमकां निवडून हाडल्या जाल्यार आमी हें काम करूंकूच जाय. थोडे जाण म्हणटा आमी हे करून दितले ते करून हे जिकोकूच ना हे बेश्टेच म्हणटा आमी करूं जाय. जिखले काय हे पळोवचें पासून ना अशेंय आमी पयल्लें आहा. कितकेशेच लोक उलयता जिखले उपरांत ते करून दिना ते तोंड पासून दाखयना. 5 वर्सां सोंपली परत लोकां कडेन मत मागता. हेच्या नांवान मत मागता तेच्या नांवान मत. म्हाका दिसता मत कोणाच्याच नांवान मागपाची गरज ना. तुजे कामाच्या नांवान मत मागप. जो तर तुमी काम केलां आमी जो तर काम केलां लोकां खातीर जो तर आमी काम केलां जाल्यार आमी मत मागप. एज अ यंग कॅन्डिडेट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. आमचो सरपंच कांदोलिमाचो पंच मेंबर्स एंड ऑल द पीपल ऑफ कांदोलीम कलंगूट फॉर द एक्सटेंड सपोर्ट which is given to me. Thank you. फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आहा आमचे मॅडम पॅपी म्हणटा आमी सगळे ताका आनी लॉरी तेणे इतल्या लोकांक भायर काडला. कावजान आमी ताका देव बरें करूं म्हणून. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान वास्कोच्या हेडलेट सड्यावयल्या शारी भलायकी केंद्रा खाला नव्यान विस्तारीत केल्ल्या ग्रामीण वैजकी दवाखान्याचें उक्तावण केलें. लक्ष्मीनारायण देवळा कडेन हो दवाखानो व्हेला. नव्या केंद्रांतल्यान सल्लागार मुळावी देखरेख आनी प्रतिबंधात्मक सेवा मेळटल्यो. क्लिनिकाचें उक्तावण करतना संकल्प आमोणकरान भौशीक भलायकी मुळावी बांदावळ घटमूट करपाची मोख दवरल्या अशें सांगलें. कांयच आमच्या मुरगांवा भितर स्पेशली सड्याचेर जी आमची RMD रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी पयलीं जी आसलेली ती तुमी पळयताली की थंयसर एक धाकटेशे शॉपा भितर ही चलताली आनी थंयसर खुबशीं अनकम्फर्टेबल जाताले जे पेशंट येताले ते आनी थंयसर तांकां जागो आसनासलो. इवन थंयसर आमचे कडेन मेडिसीन दिवपाक सुद्दां स्पेसूच नासलो. इट वॉज नॉट इवन 10 स्क्वेअर मिटर 15 स्क्वेअर 15 स्क्वेअर मिटराचेर ते चलताले थंयसर. सो नाव वी हॅव शिफ्टेड इन दीस प्रिमायसीस एंड आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर देवस्थान लक्ष्मीनारायण कमिटी हू हॅज गिवन दीस प्रिमायसीस रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी. सो त्यांचे अध्यक्ष आणि त्यांची आख्खी कमिटी जी आसा आमची
लक्ष्मी नारायण देवस्थानाची जी तेंच्यांनी आमकां एक व्हडलो स्पेस दिल्लो आसा आनी आयज ह्या व्हडल्या स्पेसा भितर आमी जे डॉक्टर्सांक लागून एक सेपरेट रूम आसा, आमची मेडिसीन दिवपाक लागून ही फार्मासी जी आसा ती ह्या जाग्याचेर केल्ली आसा, ओपीडी आसा ती सायडीक केल्ली आसा आनी जो फाटलो भाग आसा तो आमी थंयसर बेड्स घालपाचे, बेड्स ऑलरेडी येयलेले आसा, ते फक्त आमकां एसेंबल करून थंय घालपाचे आसा. सो बेड्स म्हळ्यार हांगा जी फेसिलिटी आसतली ती थंयच्या पेक्षा जास्त फेसिलिटी हांगा आमकां लोकांक दिवपाक मेळटली. इवन जे ब्लड टेस्ट हे वगैरे आसा, डायबिटीज टेस्ट हे सगळे हांगा एवेलेबल आसतले फ्री ऑफ कॉस्ट. कितें तेच प्रमाणे इवन कितें एमर्जन्सी आसलेली आमकां सल लावपाक, सेलायन लावपाक पडलो जाल्यार तेजी सुद्दां वेवस्था हांगा केल्लेली आसा. सो एमर्जन्सी कितें आसा तेजी खंय तरी एक बारीकशी वेवस्था जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे हे आतां आमी सद्या करून घेतलेले आसा कित्याक खुबसो लोकांक त्रास जातालो हांगा आनी खुबशे लोक हांगा येता आनी म्हाका दिसता हेजी मॅक्सिमम बेनिफीट सगळ्यांनी घेवचो. आमचे नवीन जो प्रोजेक्ट आसा हॉस्पिटलाचो, जो प्रायमरी हेल्थ सेंटर हो ऑलमोस्ट आमचो जाल्लो आसा. बाय एंड ऑफ दीस मंथ or maybe first week of January, as a foundation आमी घालतले. This RMD we have shifted from the previous place which was a shop, and people had complaints regarding they had to stand in the open. It was very congested and there was no place to sit and all. So now we have shifted to this premises thanks to the Lakshmi Narayan Temple Committee and Honorable MLA of Madhugaon. This place was given to us by them for the rental basis, and now the space is quite big. We have one room for the OPD, one room for the pharmacy, then the spacing place is there outside for the people to sit. Plus we'll be arranging 2 beds where emergency any medicines and drips to be given can be arranged in the one room is kept for that. So altogether we'll be having the facilities of blood tests like sugar, diabetes checkup, plus the BP and monitoring checkup will be here. Any dressing and all required will be done here, and any camps, any immunization we can give in this place, which will be beneficial. Outreach of immunization and all can be done. RMD चे इनॉग्रेशन झालेले आसा आणि सगळ्यांक खबरूच आसा की पयलींची डिस्पेन्सरी आसलेली ती खूपच धाकटी आसलेली. म्हाका याद आसा आमी जेन्ना म्हणल्यार सर जेन्ना न्यू MLA जाले तेन्ना खुबशे लोक येयलेले की आमकां चेअर्स दी बसपाक, कित्याक की जोरान जे तापोन जोर येतालो तेन्ना तांकां बसपाक सुद्दां जागो ना अशें म्हणटाली. बट खंय ना खंय पावसाचेर हे पडटाली त्या खातीर ती भिजताली बी. लोकांचे त्रास आमकां खूब कळटाले, पण खंय ना खंय जाग्याची स्कॅर्सिटी आसल्या कारणान ते खंय जावंक ना. सो नेवरदलेस म्हणटा तशें आतां जाता हे, आनी खुबशे आमचे गव्हर्मेंट आसा जे बारीक लोकांचे जे त्रास आसा ते कळटा. GST जाणा तुमी गेल्यात फावटी आमच्या नरेंद्र मोदीजीन कमी केल्ली आसा खुबशी मेडिसिनाचेर. तशेंच आयज आमच्या चड्याकारांक खुबशे हे जो लाभ घेवंक मेळटलो. बेतोडा उद्देगीक वाठारांतल्यान येतले कॅमिकल आनी कोयराक लागून बेतोडेचो नालो काळो जाला. बागायती आनी शेतांक धोको निर्माण जाला. पंचायत आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कारवाय करची थळाव्या लोकांनी मागला. महेश पणशीकार सांगता फाटले 15 दीस जाले कॅमिकल ह्या नाल्यात सोडिल्ल्यान सगळो नालो काळो पडला आनी प्रदूषित जाला. शेत बागायतींचें लुकसाण जालां. ह्या नाल्याचें उदक 7-8 गांव वापरतात. फाटले फावट कागाळ केले उपरांत कॅमिकल येवपाचें बंद जाल्लें, पूण आतां परत सुरवात जाल्या. मुख्यमंत्र्यान हेतून हस्तक्षेप करचो नाजाल्यार हायकोर्टात वयतले अशी थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. एक आमचो फोंड्याचो लायफलायन म्हणून जो नाला आसा, ह्या नालान बियर फॅक्टरी ज्यो आसा वयर आनी इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा तिथे घाण वेस्टेज वॉटर उदक जें आसा तें सगळें ह्या दिसांनी सोडटा. गेले 15 दीस जाले हें चल्लां. हांवें पयर CMाक सुद्दां एक व्हिडिओ काडून धाडलेलो, हेचेर सुद्दां फेसबुकाचेर घातलो आनी पोरू आमी हेचेर कंप्लेन केल्ली. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येयले, तेंच्यांनी येवन सगळो रिपोर्ट काडला आनी आतां आमी अंदू त्यांनी सांगलेलें की सोडचें ना बी उदक, पूण अंदू पळयता जाल्यार परत हें अशेंच चल्लां. एक्चुली हो बरें क्लीन उदकाचो नाला. सबंद हांगसरले 7-8 गांव हेचेर डिपेंड आसा. जे लोक आसा जांकां नळ ना जावं हें आसा कपडे धुवपा पासून न्हांवपा पासून सगळें हें उदक आमी वापरताले, पयलींच्यान वापरता आतांय वापरता. एका तरी सायडीन गव्हर्मेंट म्हणटा की नॅचरल सोर्स जे आसा ते तुमी सांबाळूं जाय आनी गव्हर्मेंटूय ताका हेल्प करता. तळी आसत, माय आसत बांदून दिवपा आनी येदो व्हडलो नाला हो असो पोल्युटेड जाता आनी बियर फॅक्टरीचे लोकां हेचो गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल ना.
हांव तरी म्हणटा पोल्युशन कंट्रोला पासून सगळे हांकां भितूर, कारण म्हाजे कडेन इतल्यो कंप्लेनी आमी केल्ल्यो आसा, कांयच तेंचेर एक्शन घेयना. कितली वर्सां कंप्लेनी करता पोल्युशन? हांव स्वता 15 वर्सां तरी जालीं. पोल्युशन बोर्डा पयलीं कलेक्टराक गेली, पोल्युशन बोर्डाक गेली, हेल्थाक गेली, म्हाजे कडेन काही कॉपी उरल्या, काही आतां काबार जाल्यो. आनी पोरू आमी पोल्युशन कंट्रोलाचे मनशाक हाडून हांव, आमचो पंच हरीश, मागीर संदीप पारकार, आमी तिगांनी हाडून इन्स्पेक्शन केलें हांगा सगळ्याक सांजचे हाडून. तेंच्यांनी कितें तरी तांकां एक्शन घेवची म्हणून पंचायती कितें धाडलें, पूण जावं काय ना म्हणून आतां हें परत इतलें हें घाण जाता. आतां हांवें तरी ठरयलां, सकाळी तुमी पळयता जाल्यार इतलें प्रेशर आसा म्हणून त्या टायमार अशी घाण येता सवादाची सोडलेली, म्हणून पयर हांव आदोगाद धाडे उलयलां. आनी आमचे तरी आतां एक स्टँड आसा गांवांत, आमी आतां सायनी घेवपाक स्टार्ट केल्या, कारण हायकोर्टाक पिटिशन जेन्ना फायल करतलो तेन्ना सगळ्या लोकांचो सपोर्ट जाय. सगळे लोक म्हणटा की हें घाण सोडलें हांवें सांगलां तुमी सायनी दिया आमकां. आनी आमचे नागझरी, मेस्तवाडा, माळशेवाडा, प्रभुनगर हांगा भुरग्यांक आमी सोडल्या की सायनी घेवन दिया आमकां, 1000 भर तरी सायनी. आनी आदोगादाची टीम आसा, आमी तेजे कडेन उलयल्या, तेणी सांगलां की तुमी पोल्युशन कंट्रोला कडल्यान तो रिपोर्ट हाडा आनी एक हायकोर्टान पिटिशन फायल करुया. कारण सरकार, म्हाका दिसना सरकाराक ही बियर फॅक्टरी आयकता अशी. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आतां आयकत ना. बेतोडा वाठारांतल्या ह्या प्रदुशीत उदकाची तपासणी करपाक लायतले. पोल्युशन बोर्डाक तशें कळीत केलां. इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत योग्य ती कारवाय करतले अशें उतर सरपंचान दिलां. आज हांवें खरें पर्सनली पळयलें की हें उदक जें आसा तें काळें आसा, पोल्युटेड आसा. कोणी फॅक्टरी आसूं, घरांतल्यान कोणी आसूं, आपली घाण व्हाळांत पावचें न्ही, नेचर पिड्यार करचो न्ही, हें आमचें मत आसा. आनी हें जें काळें उदक आसा, फाटीक तशेंच जाल्लें तेन्ना आमी UBचें कंप्लीट इन्स्पेक्शन केल्लें. मागीर तेणें आमी कशें उदक तें ट्रिटमेंट प्लांट करून कशें यूज करता तें आमकां दाखयलें. तरी आसतना तेंची लिकेज जाता काय खबर ना, काय वयल्यान फॅक्टरी आसा तेंची खबर ना, काय वयर ते दत्तगड वयर घरां आसा काय तितूंतल्यान आमकां खबर ना. पूण हेजें जें काळें उदक येता तें हांव बेगोबेग इन्स्पेक्शन करून हेजेर कडक अशी कारवाय जातली. आनी हें दखल आमी घेतलें, नोंद आमी घेतलें स्पेशल हेल्थाक बीन घेवन, आनी आमची पंचायत घेवन आमी स्वता इन्स्पेक्शन करता. फाटीक आमी केल्लें, मदीं अशें परत नाशिल्लें. केन्ना एक करता सादारण, कित्याक आतां 15 दीस जाले म्हणटा लोक व्हांवता ते म्हणटा. आतां आमी रोखडीच मिटींग जातली, ते मिटिंगे आमी डिसिजन घेता आनी रोखडेंच आमी बेगोच बेग ह्या विका भितर जाता जाल्यार तें म्हाका करपाक जाय, हें फुडें वाडपाक जायना. आतां तें सकयल आतां आतां पणशीकर बाब म्हणटा, आतां आमचे मदीं आसा तो, तेगे व्हाळाक तेगे बागायती आहा, ते बागायती सुद्दां खंय उदक वता, तशें वचपाक जायना. आनी कॅमिकल आशिल्ल्या कारणान तेजी नाशाड जावपाक शकता. पूण हांव म्हणूंक शकना की स्पीड कंपनी आसा, वयल्यो फॅक्टरी आसा, UB आसा, खंयचें एक्झॅक्ट, पूण खंयच्यान तरी पोल्युटेड हें जाता. खंयच्यान तरी फॅक्टरींतल्यान म्हण खंयच्यान तरी उदक येता निश्चित तें सोदून काडचें पडटलें आमकां. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सगळे फॅक्टरी तपासचे अशें दिसता तेंय आमी करतले. ईस्ट बंगाल FC आणि FC गोवा हांच्या मदल्या AIFF सुपर कप फायनलीचो सामनो आयतारा गोंयच्या JLN स्टेडियमार जावपाचो आसा. कसोय करून हो सामनो जिखपाचो आसा असो हावेस जाळवणदारांनी उक्तायलो. जाळवणदारांनी मिडियाक शेनवार ह्या सामने विशीं ब्रीफ केलें. दोनूय संघ सुपर कप जिखप हें FRC सर्तींत पात्रताय मेळोवपाची एक बरी संद अशें मानतात. ईस्ट बंगालचो कॅप्टन शॉल क्रेस्पोन सांगलें, क्लब आनी त्याच्या समर्थकां खातीर एक व्हडली उर्बा. वांगडी प्रशिक्षक विनोद जॉर्जान संघाच्या उच्च मनोबलाचेर आनी कपा खातीर झुजपाचो निश्चय केल्ल्याचें सांगलें. खेळाचो मॉडेल आनी तयारी विशीं ताणें आत्मविश्वास उक्तायलो. Hello everyone. The excitement is always there when you play a final. Doesn't matter if you win the tournament before once, twice, or 7 times. It's a final, and both teams we will have the. In fact, we are the last two teams, no, that we won the Super Cup in the last 2 seasons. Then I think that will be a good final. As your team, have played in the 5 AFC games. So do you think your team is better prepared than the other teams in the Super Cup? It's a final. It's true that theoretically should be an advantage to play more competitive games and we are playing these games. But in the other side, for example, we had an example day before yesterday. I think first half we played a very good first half, but practically in the second half we were waiting for the full time because Mumbai, without games, without too many training sessions, they play better than us in the second half. Then football is crazy. We had a lot of
examples this year. No? India national team without training session, they are okay in CAFA. We have a lot of examples in the Durand Cup, in the Super Cup. Teams without one single training session arrived, I think it was Tempo, practically without training sessions, and they did a very good tournament. Yeah, of course, looking forward to enjoy this moment because it's second time in 2 years, and yeah, we'll give our best tomorrow. Yeah, of course, it helped me a lot because playing at a higher level like helped me to gain confidence, and then yeah, of course, it showed on the pitch which we played, and yeah. Do you think Mexico will start his favorites tomorrow? Yeah, of course. I think so. And if we are together, we will get it home. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.